पाम संडे हो ख्रिश्चन भावांचो सण जो इस्टराच्या पयलीं येवपी आयतारा जाता, जो आयज मनयलो. हो सण येशूच्या जेरुसलेमांतल्या विजयी प्रवेशा उपरांताच्या स्मरणांत मनयतात. पाम संडे हो पवित्र सप्तकाचो पयलो दीस अशें मानतात. पळयात. इस्टरा पयलीं लेंटच्या ख्रिश्चन पवित्र हंगामाचो हो निमणो सप्तक जावन आसा. बऱ्याचशा चर्चींनी पाम संडे हो पामाच्या झाडाच्या फांद्यांनी आशिर्वाद दिवन आनी फांदयो दिवन साजरो करतात. पामाच्यो फांदयो जेजू क्रिस्त जेरुसलेमांत वयतना लोकांनी तांचे वाटेर घातल्यो तांचें प्रतीक म्हूण वापरतात. उपरांत ख्रिश्चन भाव त्यो फांदयो, जांकां पाद्रीचें बेसांव आसता, त्यो आपल्या घरा व्हरून खुर्साच्या सायडीक दवरतात वा बायबलान घालतात. कालच्या दिसा आमी आमचो सांतूस पास आमचे सांताक्रुजे फिरगोजेन मनयलो. जायत्या भाव भयणांनी वांटो घेतलो. जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ केलो आनी जेजूचे पावलांनी चलूंक आमकां याज्ञिकान काल उलो मारलेलो आनी जेजूच्या पावलांनी चलूंक सदांच आमकां होच उलो जावन आसा. दुसरे सुवातेर सायबीण माई आमकां आपल्या पुताची खुशी करूंक आपयता हेंय आमी कालच्या दिसांनी हाडलें. आनी आयज ताळयांचो आयतार, आनी ताळयांचो आयतार म्हणटच आमी खेरीत भाशेन रामाचेर आशिर्वाद घालतले. आमी भुरगीं आसतना आमची आवय बापूय आमकां सदांच मिसाक धाडटाली हाचो उगडास येता. आनी अशें ती म्हजी आवय तरी जायते फावटी म्हाका अशें म्हणटाली, राम घेवन यो, येता आसतना येतना रामाची चुट्टी घेवन यो. आनी आमची आवय कितें करताली, ही रामाची चुट्टी ऑल्तोरीचेर व्हरून दवरताली आनी ऑल्तोरीचेर ती दवरताली आनी अशें ती म्हणटाली, ही चुट्टी आसत कसलेय दूख येवं, कश्ट येवं, त्रास येवं, आनी गोड गोड मारता तेन्ना ती म्हणटाली गोड ते चुट्टेक धर. सादो भावार्थ, साद्या भावार्थाची अस्तोरी, पूण आमकां जायतें जायतें आवयन शिकयलें. आयज हो रामाचो आयतार आमी मनयतना पयले सुवातेर जेजूक खरेंच आमच्या जिविताचो माज करूंक प्रयत्न करता. ह्या रामाच्या आयताराक जेजू इतलेंच आमकां मागता, पवित्र सातोळ्यांत आमी भितर सोदतात म्हणटच हो पवित्र सातोळो खरेंच पवित्र जावं. एक एक पावल, एक एक दीस आमी ह्या पवित्र सातोळ्यांत सादतात तेन्ना सदांच जेजूचे कोश्ट नियाळूं, जेजूच्या कोश्टांनी आमी वांटो घेवं, आमच्या कोश्टांक मोगान फुडो करूंक होच जेजूचो संदेश जावन आसा. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची परब दुसरी आनी कांयच न्ही. जेजूचे कोश्ट, मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी नियाळूं, सदांच पुनर्जिवनपणाची, जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची आमी मनशां जावं हेच आमी प्रयत्न करुया. सदांच जेजूचेर भावार्थ दवरुया, मनांतल्यान आमी खबार जायनात, कोश्टांतल्यान आमचें दूख एका दिसा सासणाच्या जिविताक आमकां उपकारतलें हेंच मनान धरून आमी हो पवित्र सातोळो खरेंच पवित्रपणान सागूंक प्रयत्न करुया. हेच होच म्हजो आवडो. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स.